माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. ढवळी फार्मागुडी महामार्गार सिवरेज ट्रीटमेंट प्रकल्पा लागसार एका कारीन म्हशीक दिलो धपको. ह्या धपक्यात 2 म्हशीक जाग्यारच आयले मरण. कारीचे जाला बरेच लुकसाण. सोनसोडो कोयराचेर ऑन सायट करतले सुधारणा. मुख्यमंत्र्यान दिले आश्वासन. मडगावच्या सोनसोडो कोयर शुद्धीकरण सुविधा करतले स्थापन, सांगले मुख्यमंत्र्यान. काणकोण गालजीबाग ते तळपण मजगती बायपासार जालो व्हड अपघात. कर्नाटका सावन गोंयांत येवपी ट्रकान दुचाकी चालकाक धपको दिवन मुखार कितल्याशाच जाणांक दिलो धपको. जखम्यांचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. ढवळी फार्मागुडी महामार्गार सिवरेज ट्रीटमेंट प्रकल्पा लागसार एका कारीन म्हशीक धपको दिलो. 2 म्हशीक जाग्यारच मरण आयले. कारीचे बरेच लुकसाण जालां. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आसा त्या ढवळे फार्मागुडी बायपासाचेर आसात आनी तुमी पळयतात की हांगा 2 म्हशीक एक गाडयेन मारलेले आसा आनी ती दोनूय म्हशी मेल्ली आसात. कारण इतलें की हांगा आमी हाजे पयलीं खूब न्यूज केल्ले की हांगा लायट ना म्हणून, आनी आतां लायट पेट्टा. लायट पेटून सुद्दां जर हांगा जर अशी जाता म्हळ्यार हाजें खूब नेग्लिजन्स अशें दिसून येता. ताका लागून जे कोण गाडी चलयतात ताणें जर आपली जर मातशी जर सारकी गाडी चलयत जाल्यार अशें मरण पावपाना. कित्याक ही मुखी प्राणी, जेन्ना मुखी प्राणी जर अशी जर मरपा लागली जाल्यार हांगा आज जर हांगा तोच मनीस जर आसलो जाल्यार कितें जाता आसलें. ढवळी फार्मागुडी NH आदी लायटी नाशिल्ल्यान अपघात जाताले. आता लायटी घालूनय अपघात जावपाक लागल्यात. गोरवा म्हशींक रातची सोडची न्हू वा गोरवा राखप्यांनी वांगडा रावप गरजेचे सांगून लेगीत यो रे म्हाज्या मागल्या ही गत जाल्ली दिश्टी पडटा. आयकात ढवळीकारांक. एज अ पंचायत तुमी आमकां आयकूं येता की तुमी खूब हाजे पयलीं लेटर सुद्दां बरयली म्हणून. हाजेर उपाय कितें? हेजेर उपाय म्हणजे हे जे गोरवां जी सोडटा पळय तेणी एक तर तांच्या फाटल्यान कोणी दवरपा जाय. आनी हो हायवे आशिल्ल्या कारणान गाडी मातशी कंट्रोलाचीच चलोवपा जाय. तो आशिल्लो ताणें बरोच स्पिडीर आशिल्लो तो. कित्याक अशें नाशिल्लें की बाबा लायटी ना अश्यो ना, लायटी पेट्टाल्यो आनी कंट्रोल म्हाका दिसता उरूना तेगेलो स्पिडीक लागून. आनी तेणें ती मुकली. दोनी म्हशी मेल्यो बाबा. दोनी म्हशी मेल्यो. 3 म्हशी आशिल्ल्यो. एकटी 3 आशिल्ल्यो, एकटी गेली. सगळ्यो म्हशी व्हरपाच्यो. एजन्सी अपॉयंट केल्यार सगळें जाल्लें आतां. फक्त ते रिक्षा थोडी भोंवडोवपा जाय. व्हडली विकाबी भोंवडयतात. तो रस्त्यार कोण भोंवता त्यो ह्यो आतां म्हशी कश्यो ह्यो कोणाल्यो तरी रातच्यो डेली वचपी गोट्याच्यो. गोट्याच्यो म्हशी. सो दॅट ते गोट्याक जें आसा तेणी तें पळोवपा जाय आशिल्लें. म्हणजे जो कोण ओनर आसा राखपा जाय. अशें मारपाकूच हायवे न्ही. तो म्हणटा कितें आपूण 50 स्पिडीर आशिल्लो. 50 स्पिडीर पूण इतली गाडी डॅमेज तुका केन्नाच जावपाना. 50 स्पिडीर तो गाडी 100च्या वयर आसा आनी तो सांगता आमकां 50 स्पिडीर आहा. ते एक मनीसपण म्हणून तेणीन आपल्यान जालें चूक जाली मानता, पूण तेणीन कितें करप. एक तर जिते आहा दुसरी तेणी ताका उदक घालप आयलें. तें उदक तेणे कडेन घालपाक जालें ना. तो सायडीन रावन पिक्चर पळयता कितें चल्लां तें. सॉरी म्हणलें म्हणून म्हशी जिते येवपाना सारकें न्ही. पूण कशें तेणी तो आतां म्हणटा आपूण आजुनूय तो पयसूच रावला. तेजे कडेन जालें ना बाबा आपूण हात लायतलो ना कितें करतलो बाबा आपूण वचून तांकां हेल्प करतलो तें तेजे कडेन जालें ना. ज्या प्रमाणे त्याने पळय धक्को मारलो न्ही तो सांगता की आपूण 70 स्पिडीचेर आशिल्लो, पूण म्हाका दिसना तो 70 स्पिडीचेर नाशिल्लो. तो 130 स्पिडीचेर आशिल्लो. आनी तो बिंदास आसा सामको. ताणें आपणें कितें केलें आनी ती गाडी पळय आसा न्ही ती तेगेली फ्रेंडाली खंय तो लग्नाक वतालो खंय. पूण म्हाका जाल्यार दिसना तो लग्नाक वयतालो. कित्याक तो पॅन्ट हाफ शॉर्ट्स तो सांगता की आपूण लग्नाक वचपाचो आशिल्लो फ्रेंडाले आनी फ्रेंडाली गाडी येयली. चूक कोणाची करपाची हें आमकां कळना. कित्याक म्हणजे ओनर आसा ते तर आजून ते कोण हांगा पावना. म्हाका तेंची म्हशी जावं कोणाची म्हशी कितें आजून कोणाक कांय खबर ना. दुसरी गजाल म्हटल्यार हांगा सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हटल्यार लायटी. आयज हांगा लायटी पेट्टा पूण हे फाल्यां पेट्टल्यो हे आमी गॅरंटी दिवंक शकना. 25-30 म्हशी अशी चलोन येता आसतना हे गाडीवाल्यान न ब्रेक मारता ओवर स्पिडीचेर ते म्हशीवाल्याचो 2 म्हशीवाल्याचो हांगा म्हशीचो जीव गेल्लो आसा. तशीच तिसरी म्हस हांगा इंजर्ड जावन खंय तरी पडलेली आहा. अक्षरशः मात तरी गाडी चलयतना मनीसपण आसपा जाय. जनावरांक कांय कळना पूण मनशाक तरी थोडी तरी नॉलेज आसता. निदान हांगा रस्त्याचे लायटी सुद्दां चकचकीत पेटलेले आसतना इतले म्हशीक ताणें हांगा 2 म्हशीचो जीव गेल्लो आसा.
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. नावेली सांखळी हांगा घडिल्ल्या खुनाच्या यत्नात वांटेकार आशिल्ल्यान कर्नाटकांतल्यान धारवाडांतल्यान 24 वरां भितर 2 दुबावितांक अटक करपाक दिवचल पुलिसांक येस आयले. पिडेस्ताची स्थिती सध्या गंभीर आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण 4 जूनाक कर्नाटकांतले 3 कामगार एका घरात कामाक आयिल्ले तेन्ना ही घडणूक घडली. वादाक लागून 2 कामगारांनी तिसऱ्याचेर हल्लो केलो. कागाळ मेळटकूच दिवचल पुलिसांनी कारवाय करून 24 वरां भितर दुबाविताक धारवाडच्यान अटक केली. नावेली सांखळी हांगा जाल्ल्या अटेम्प्ट टू मर्डर केसीन 24 तासां भितर जे सस्पेक्टेड आसा तांकां अरेस्ट करपाक दिवचल पुलिसांक यश आयिल्लें आसा. ही जी कारवाय आसा ती दिवचलचे PI विजय राणे यांच्या मार्गदर्शना खाली जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 3 जाण गवंडी काम करपाक नावेली हांगा एका घरान आयिल्ले. तांच्या मदीं बाचाबाची जावन तिसरो जो आसा ताका जे दोग जाण आशिल्ले तांच्यांनी मारहाण केल्ली आनी तो मेला अशें समजून तांच्यांनी पळ काडिल्ली. त्या उपरांत दिवचल पुलिसान कागाळ दिल्या उपरांत दिवचल पुलिसांनी धडक अशी कारवाय करून 4 तारखेक राती धारवाड हांगासून 2 सस्पेक्टेड जे आसा तांकां अरेस्ट केल्ली. त्या उपरांत सकाळी 5 तारखेक तांकां धारवाड हांगा मॅजिस्ट्रेटा कडेन प्रोड्यूस केल्या उपरांत राती 5 तारखेक तांकां दिवचल पुलिसान हाडले. ही जी कारवाय आसा ती सामकी धडक अशी कारवाय आसा. 24 तासां भितर सस्पेक्टेड आहा तांकां अरेस्ट करपाक दिवचल पुलिसांक यश आयिल्लें आसा. तातूंत अशें कळटा की जे लेबर आसा ते अशे कारवाय करून पळून वतात आनी जे कर्नाटक तशेंच बाकीच्या राज्यांसून गोंयांत येवन काम करतात आनी अश्यो ज्यो घटना घडटात तातूंत दिवचल पुलिसांनी ही जी कारवाय केल्या ती सामकी बरी आसा आनी तातूंत तांकां 24 वरां भितर यश आयिल्लें आसा. जे सस्पेक्टेड आहा तांकां धारवाड कर्नाटका हांगासर अरेस्ट करून हाडपाकूय पुलिसांक यश आयिल्ल्या उपरांत आयज तांकां बिचोले मॅजिस्ट्रेटा कडेन प्रोड्यूस करपाची शक्यता आसा. ताच्या फुडलो जो तपास आसा ते दिवचल पुलीस करीत आसा. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. काणकोण गालजीबाग ते तळपण मजगती बायपासार व्हड अपघात जालो. कर्नाटका सावन गोंयांत येवपी मालवाहू ट्रकान दुचाकी चालकाक धपको दिवन मुखार कितल्याशाच जाणांक धपको दिवन जखमी केले. पुलीस ह्या प्रकरणात तपास करतात. जाल्यार हेरांक हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्यात. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोणांतल्यान जेन्ना कारवार वचपाचें आसता त्या वेळाचेर आमकां आदल्या वेळाचेर पैंगीण साकून टर्न मारून वयचें पडटालें. पूण आतां सरकारान गालजीबाग आनी तळपण ह्या दोनूय न्हंयेचेर व्हडले ब्रीज बांदून आतां एक बरो व्हडलो हायवे म्हणजे बायपास तयार केला आनी ह्या बायपास रस्त्याक मनोहर पर्रीकर हें नांवूय दिलां. पूण सद्या हो आतां बायपास रस्तो जाल्ल्यान आनी 2 लेन जाल्ल्या कारणान बरेचशे जण हाडमुट्यो गाड्यो चलोवपाच्यो घटना काणकोणाक तरी सातत्यान घडत आसा. खास करून आयज कर्नाटका साकून ह्याच बायपासा वयल्यान एक व्हडली महाराष्ट्राची गाडी मालवाहू गाडी ती गोंयाच्या दिशेन येताली आनी त्या वेळाचेर ताज्या फुडेंच 2 टू व्हिलर आशिल्ले. एकटो कर्नाटकाचो आशिल्लो आनी एकटो गोंयकार आशिल्लो. आनी जेन्ना ही गाडी येताली त्या वेळाचेर सगळ्यान पयलीं ताणीन एका बुलेटीक ठोकली आनीक बुलेटीक ठोकली उपरांत जो गाडी चलोवपी आशिल्लो तो स्लो आशिल्ल्या कारणान सायडीन उबो जालो. पूण ताजी बुलेट गाडी जवळ जवळ 25 ते 30 मिटर सुमार ताणें फरफटत मुखार वयली आनी ही मुखार व्हरता आसतना सायडीन एकटो धडेर बशिल्लो मनीस त्या मनशाकय अपघात जालो. जाल्यार ताज्या नंतर फुडें आनी एक दुचाकी आशिल्ली त्या दुचाकीक धडक दिली. अशा पद्दतीन हांगासर 2 दुचाकी आनी एक व्हडली गाडी असो 3 गाड्यांचो व्हडलो अपघात आयज हांगासर जाल्लो आसा. ह्या वेळाचेर दुचाकी चलोवपी एकट्या मनशाक तकलेक बरोसो मार लागला आनी ताका काणकोणच्या पुलिसांनी काणकोणच्या हॉस्पिटलांत पावयला आनी ताजे नंतर फुडले आतां ताजी तपासणी चालू आसात. जाल्यार जो कोण मालवाहू गाडी चलोवपी आशिल्लो तो अशा पद्दतीन रफ सिच्युएशनाक गाडी कित्याक चलोवपाक पावलो ताजे फाटल्यान कारण कितें हें अजून मातशें पुलिसांक कळ्ळें ना.
पूण सध्या ड्रायव्हराक पुलिसांनी आपल्या ताब्यात घेतला जाल्यार तिनूय गाडयोय तांच्यांनी पुलीस स्टेशन आपल्या ताब्यात दवरलेले आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सँड अँड सॉयल इरोजन हो गोंयांतलो म्हत्वाचो प्रश्न. दर्यादेग सांबाळपा खातीर ताकतिकेन कारवाय केली ना जाल्यार राज्य पर्यटकाचें आकर्शण धोक्यांत उरपाची भिरांत पातळ्ळ्या. गोंय सरकारान दर्यादेगेची राखण करपा खातीर सँड इरोजन वेवस्थापन करपा खातीर सविस्तर आराखडो तयार करपाच्या हेतान अभ्यास सुरू केला, अशी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान माहिती दिल्या. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख. सोनसोडो कोयराचेर ऑन सायट सुदारणा करतले, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आश्वासन दिले. मडगांवच्या सोनसोडो हांगा कोयर शुद्धीकरण सुविधा स्थापन करतले आणि ते सुवातेर कोयराचेर प्रक्रिया जातली. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयांत मनसून तयारे विशीं जाल्ले बसकेत तांणी ही माहिती दिली. आता तरी लोकांक सोनसोड्या पासून थाकाय मेळटली वय. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी, मडगावचे आमदार दिगंबर कामत, मडगाव पालिकेचे अध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांचे उपस्थितीत मडगांवा मॉन्सून तयारी आणि उदरगती विशीं पत्रकारांकडेन उलयताना पावसाचे काम पुराय जावंक नाशिल्ल्याचे नमूद केले. विशेष करून मडगावात वेगवेगळ्या जाग्यांचेर रेंट कार रेंट बायक पार्क करून दवरता. हांवें पुलिसेकूय इन्स्ट्रक्शन दिलां, आरटीओकूय सांगलां. दुसऱ्यो एबंडंट बेस्टच व्हेकलां पडून आसा. 8 दिसाची नोटीस दिया आणि लोक जर त्यो काडिना जाल्यार पुलीस काडून त्यो भितर उडयतले, सगळं म्हणजे स्क्रॅपार व्हरून उडयतले. 8 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी आपले व्हेकल व्हरोंक जाय, नाजाल्यार पुलिसान मागीर फाल्यां सकाळीं व्हरून स्क्रॅपार उडयले म्हणून दोश दिवपाचो ना. म्हणजे निदान लोकां खातीर पार्किंग हे ज्यो प्लेसीस आसा पळय, चलपा खातीर जे जागा आसा थंयसर गाडयो उब्यो करून दवरपाच्यो ना, ते तांकां पुलिशेक आनी हांकां लीप करपाक लायला. लॉ एंड ऑर्डर SP सावथ हाणें रिव्ह्यू घेतला, तो मेंटेन करीत आसा. PI ट्राफीक DYSPs ह्या सगळ्या जाणांनी म्हणजे मॅक्झिमम पुलिसेचो बरो कंट्रोल हाजेर दवरपाक जाय. कारण मडगांवांत कोंकण रेल्वे स्टेशनूय येता, बाकीचे सगळे इश्यूज आसा ते तांकां कंप्लीट करपाक लायला. इवन जो कोंकण रेल्वेचे वेरियस इश्यूज आशिल्ले तांचे ऑफिसर्स प्रेझेंट आशिल्ले, तांकां ताचेर काम करपाक लायला. आमचे GSIDC पेंडींग प्रोजेक्ट जे मडगांव इलेक्ट्रिसिटीन आसा, बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी ते सगळे प्रोजेक्ट परत एकदां ते एक्सपडायट करपाक लायला. MD GSIDC हजर आशिल्लो, तेजो रिव्ह्यू घेवन तो एक म्हयन्याभराच्या भितर ताका सगळे कॅलेंडर तयार करून दितलो, जेणे करून ते आमकां कंप्लीट करपाक जाय. मान्सून प्रिपेर्डनेस, एबंडंट स्टोन क्वॉरीज जवळपास 16 क्वॉरी आमी पयले फावटी फेन्स करपाक शकले, जेणे करून लोक पेंवपाक वयताले ते तेंच्यांनी पेंवपाक चिऱ्याच्या खणीत तर पेंवपाक देंवचे न्ही, उदकान देंवचे न्ही. लोकांक कितलें उदीक खोला तें कळना, ते पुराय आमी बंद म्हणजे आतां तरी 16 क्वॉरीक आमी हें केलें, फेन्सिंग केलें. ओके, आयडेंटिफिकेशन ऑफ द डेंजरस ट्रीज त्यो मारपाक लायल्या. कंट्रोल रूम आमचो एकदम वर्किंग आसा. ओके, बाकीच्या सगळ्या A to Z डिपार्टमेंट सगळी TCP आसतली, DSLR आसतली, रजिस्ट्रार आसतले किंवा FDA हे सगळे हजर आशिल्ले. बट सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आपआपलें काम बेगीन, विशेष करून फायर एंड सर्विसीस तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तांच्यांनी मान्सून प्रिपेर्डनेसा खातीर लागपी सगळें काम हे फास्ट ट्रॅक करून सुरू करचें. मनसून प्रिपेर्डनेसा बरोबर आणि बाकीचे सगळे प्रोजेक्ट्स आणि कितें कितें चलता ते रिव्ह्यू घेतले. ताचे बरोबर ताणें ऑफिसरांक सगळ्यांक सांगलां कशे पद्दतीन आतां काम करपा जाय, पावसा खातीर कितें प्रिपेर्डनेस जावपा जाय हाजेरय क्लियर डायरेक्शन दिल्लें आसा. वेगवेगळे इश्यूज जाता त्या इश्यूचेरय ताणें पुलिसांकय सांगलां कितें करपाचें, कशे पद्दतीन हँडल करपाचें हें ताणें डायरेक्शन दिल्लें आसा. आनी जे जे इश्यू आशिल्ले आज लिस्ट केल्ले ते सगळे इश्यूचेर आज डिस्कशन केलां आनी ताणें जी कितें डायरेक्शन दिवपा जाय ती डायरेक्शनां दिली. टायम बाउंडय सांगलां, म्हणजे काम मन लावन काम करा ऑफिसरां सांगतालें आनी टायमा भितर करा. अशें तेगे सांगलें आनी 2 म्हयने लागले 4 म्हयने लागले अशें जावपा जायना.
टायमा भितर करा अशी ताणें विनंती केली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. राज्यात रेंट कार आणि रेंट बायक ऑपरेटरांनी पार्किंगेची सुवात आडायिल्ली पळोवपाक मेळटा, जाका लागून लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा. आता म्हापशेकारांक हे समस्येंतल्यान थाकाय मेळपाच्या दिकेन खर पावलां उबारिल्ल्याचे उक्ताडार येता. आता बाकीच्यो समस्या केन्ना जाग्यार पडटल्यो हाचेर म्हापशेकारांतली नजर तिगून आसा. आयज तुमकां हे नगरपालिका ही बाई हांगा साफ सफाई करता, ही कित्याक तर मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिलें म्हणून तेंच्यांनी ही साफ सफाई हातीन घेतली. हेच्या पयलीं हांकां ही साफ सफाई करपाची अक्कल तांकां जावंक ना, कळ्ळें न्हू. म्हणून तेका लागून हांव अशें म्हणटा की ट्राफीक पुलिसांचे हांव धन्यवाद दिता. PI जो आसा तेणी हांगा बरें काम केलां. हांगा तेंच्यांनी जे रेंट कॅब आनी रेंट कार हे जे हांगा पोट भरता आमचे युवा, तांकां लागून तेंच्यांनी एका सायडीन तांकां प्रोविजन केलेलें आनी दुसऱ्या सायडीन पब्लिकेक हांगा पार्किंग करपाची सुविधा दिल्या. शुक्रारच्या बाजाराक म्हण हरशीं सुद्दां हांगा मोठ्या प्रमाणात प्रॉब्लेम जाता. गाडी खंय पार्क करपाची, लोक आपले हलता मारता कोण गाडी काडटा कोण वाट पळयता, ही परिस्थिती आहा म्हापशे शहरात. तर आयज हांव ह्या PI ट्राफिकाचे सुद्दां धन्यवाद दिता की तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याच्या डायरेक्शनानुसार हांगा ही सगळी व्यवस्था करपाचो प्रयत्न केला. तेका लागून हांव तांकांय धन्यवाद दिता. आनी आतां म्युन्सिपाल्टीन हें काम हातीन घेतलां. हें काम हांगा केलें म्हणून जायना, सगळी कडेन काम हातीन घेवचें पडटलें. बाजारांत सगळी कडेन कोयराच्यो राशी पडल्या, त्यो सुद्दां राशी हांगा इलेवेट करतात. हांगा पळय फाटल्या फावटी जोसवा आमदारान आमच्या मोठ्या थाटामाटान उद्घाटन केलें, सॅग्रिगेशनाचें सेंटर उगडलें. जाल्यार थंय पयशे जाल्यार 4-4 दीस थंयच फेर आसता. सॅग्रिगेशनाचेंय काम जायना. मी येदे व्हडलें सेंटर उगडून फायदो कितें आहा? हे जे सगळे प्रश्न आसा, कित्याक हांगा हेल्थाचो इश्यू जावंक शकता आनी तो जर जायत जाल्यार फाल्यां हांगा म्हापशा शहरांत मोठो प्रॉब्लेम जावंक शकता. पे पार्किंग हांगा ऑलरेडी नोटिफायड जाल्ले आसा. गेल्या वर्सा ही एरिया जी आसा आरामसोडा, चनापट्टी आनी हो स्ट्रेच जो आसा फ्रॉम सिरसाट बिल्डींग टू वेलनेस फार्मसी ऑलमोस्ट तो स्ट्रेच आसा पळय तो फूल पे पार्किंग नोटिफाय जाल्लो आसा. सो इट इज नाव अप टू ऑथॉरिटीज टू डू द पे पार्किंग. पे पार्किंग जाय जाल्यार सर मातशें बरें जातलें, कित्याक न्हू आतां लोक कशें येतात. तर मातशें आनीक डिसिप्लीन येतलें, शिस्त येतलें आनी पार्किंग वेवस्थीत जातलें. हेवटेन जागो तांकां ऑलरेडी अलॉट केल्लो आहा एज पर स्टेट ट्रान्सपोर्ट अथॉरिटी. परमीट इशुईंग अथॉरिटी इज स्टेट ट्रान्सपोर्ट अथॉरिटी. तेंच्यांनी ऑलरेडी परमिटां दिल्या, परमिटाचेर तेंचे ऑलरेडी जागो स्पेसिफाय केल्लो आसा. तेंच्यांनी खंय दवरूंक जाय पळय तो, आनी तेंच्यांनी तेच जाग्यांचेर त्यो गाडयो दवरपाच्यो. पब्लीक जाग्यार तेंकां अलावड ना दवरपाक. काल आमी ड्रायव्ह करून तेंकां अवेर केलें, तेंकां सांगलें आमी की अशें आसा हांगा दवरपाक मेळना. आनी तेंच्यांनी सांगलें की कॉपरेट करता आमच्या वांगडा. कॉपरेट केलें तेंच्यांनी. आयज सकाळी येवन आमी इन्स्पेक्शन केलें जाल्यार पब्लिकेन सुरू केलां हांगा पार्किंग करपाचें आनी तेंच्यो गाडयो हांगा सद्या ना. सो अशेंच आमी विनंती करता की ऑपरेटरांनी आमकां अशें कंटिन्युअसली आमकां सपोर्ट दिवचो, म्हापशेकारांक तेंच्यांनी हो जागो दिवचो पार्किंग करपाक. आयज एक्सरसाइज चेक इन्स्पेक्शन आमी केल्या ते इन प्रेझन्स ऑफ RTO केला. आमी RTOचो स्टाफ येयला. RTOचो स्टाफ येवन तेंकां ब्रीफ केला आनी तेंकां सांगल्या की तुमी गाडयो हांगा दवरनाका आनी ते अलावड ना म्हणून. आनी सगळे अग्री जाल्या. इन ऑर्डर टू अवॉयड हे सिच्युएशन जावंक जायना म्हणून लोकांनी आतां येवन हांगा पार्किंग करपाक सुरू करपाचें. हे ऑक्युपाय करपाक पब्लिकेन हे आतां ऑक्युपाय करपाक स्टार्ट करपाचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रनियोकार पोळ्या फुडल्यो खबरो. शिवोले श्री स्वामी समर्थ मठा सावन अक्कलकोट श्री स्वामी समर्थ देवळा मेरेन पदयात्रेक सुरवात जाली. 13 दिसांच्या या पदयात्रेक भाविकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. पळयात काय भक्तिमय खीण.
आज स्वामी समर्थांच्या मठांसून पहिलीच वारी ह्या वर्ष आम्ही सुरू केली असा. चला अक्कलकोटला जाऊया, अक्कलकोटला आणि स्वामीचे दर्शन घेऊया व विचार सगळ्या भक्तांच्या मनात असलो. तो विचार केन्ना आमचो श्राद्ध जातलो, केन्ना आज जातले, फाल्यां जातले अशें आमी जवळ 3 वर्सां जाली वचपाचो विचार करताले. पण ह्यो वेळ आतां येयल्लो आसा 2025. आज 6 जून ह्या दिसा आमी पयलेच फार स्वामी समर्थ मठांसून थेट अक्कलकोट पायी चलत 13 दिवसाचो प्रवास असा. जवळ 450 to 500 किलोमीटर असा. दिसाक आमी जवळ 40 किलोमीटर, शक्यतो 35-40 किलोमीटर असे प्रवास असा पर डे. आणि प्रत्येक ठिकाणी आमचे भव्य आणि दिव्य असे स्वागत केल्ले असा. आज आमी हांगरसून सतीदेवी मंदिर तुया हांगा गेल्यानंतर थंय बरें स्वागताक तेंच्यांनी महाप्रसादाचें आयोजन केल्लें आसा. तशेंच तोरशा माऊली मंदिर थंयसरी रावपाची आज आमचो मुक्काम केल्लो आसा. अशें प्रत्येक ठिकाणी सर्वे करून आमचे विजय भाई तशेंच रितेश, प्रणव हे वचून येयल्ले आसा. आनी ही वारी जी आसा ही खरी तर वारी सुरू करपाक कारण आमचे रितेश आनी आमचे विजय भाई तेंच्यांनी ही वारयेचे तेंच्यांनी खरें ध्येय अशें धरलें की आमी अक्कलकोट चलून वयतलेच. आनी मागीर मदीं खंयसो असो कितें तरी मातशी अडचण कशी दिसूंक लागली. पण आमचे काही भक्त जे आसा हे म्हणूंक लागले की वचपाकूच जाय आनी पयलीच वारी हे आमी पयलीच वारी आमकां जाय ते वारी अशें भक्त अशें आमी तयार करूं ना. कारण ही पयली सुरवात वारी म्हणून आमी थोडेशेच भक्त वारी घेवन आमी वयता. आमचे विचार आसले आनी आमचे हे भुरगे आसले, भक्त आसले, हे सगळे भुरगेच आहा. आनी तेंच्या मनात असो विचार येयलो की आमकां वारीक वचोंकूच जाय. आनी तेंची मागणी कितें आसली ती हांवें ते स्वामी कडेन मागली आनी ती स्वामीन तेंची पूर्ण केली, तेंची इच्छा पूर्ण केली. आनी ते बेश्टे करून वचपाक तयार आसले. म्हणजे आमकां सपोर्ट नासतना पण ते 10 जाण तरी भायर चलपाक तयार आसले. आनी तेचे खातीर मागीर आमी सपोर्ट केलो, निलेशान तेंकां सपोर्ट केलो. आनी ही वारी स्वामीच्या आशिर्वादान आनी स्वामी भक्तांच्या आशिर्वादान आनी तेंच्या सहकार्यान ही वारी घडोवन येयली. आनी आयज ती वारी आमी चालू करता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक पावसाची शिरशिरी पळोवपाक मेळटली. मळबात कुपां दाटतली. गडगड घालत पावस पडपाचो अदमास हवामान विभागान उक्तायला. शुक्रारा कांय सुवातांनी अचकीत घोग्यांनी पावस पडूं येता. वत पावसाचो खेळ चालूच आसतलो. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. नुस्तेमाऱ्यांक अलर्ट दिला. सप्तकाच्या शेवटाक पावसाची शिरशिरी, मळबात कुपां, गडगड घालत पावस पडपाचो अदमास. वत पावसाचो खेळ चालूच. आयचे तापमान 33 ते 26 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांक अलर्ट. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.